नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेंत उत्तर गोंय मतदारसंघात आचारसंहितेच्या कार्यवाही खातीर वेंचणूक आयोगान खर उपाय येवजण्यो केल्यात. कागाळीची नोंद करून कारवाय करपा खातीर 23 घोळट्या पंगडांची वेवस्था केल्या. तशेंच 16 गस्ती पंगड, 12 व्हिडिओ व्हिविंग पंगड आनी 20 व्हिडिओ गस्ती पंगडांची वेवस्था केल्या. सगळ्या मतदारांनी मतदानात वांटो घेवचो अशें आवाहन उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गित्ते हांणी केलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गित्ते हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. वेंचणूक कार्यावळीची म्हायती दितना तांणी वेवस्थेची म्हायती दिली. संवेदनशील बूथ सोदून काडपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान नियंत्रण कक्षाची सुद्धा स्थापना केल्या. उत्तर गोंयांत 5,77,977 मतदार आसात. दादले मतदार 2,80,260 आसात, जाल्यार महिला मतदार 2,97,714 आसा. उत्तर गोंय मतदारसंघात 20 विधानसभा मतदारसंघ आसात. पुराय उत्तर गोंयांत 863 मतदान केंद्रां आसात. सगळ्या मतदान केंद्रांचेर शेड, पिवपा खातीर उदक, स्वच्छता घर, रॅम्प, व्हीलचेअर तशेंच हेल्प डेस्काची वेवस्था आसतली. म्हापसा शाराच्या उदरगती खातीर शार नियोजन मसुदो तयार केला. ह्या मसुद्याक 60 दिसां भितर लोकांनी आपल्यो हरकती वा सुचोवण्यो धाडच्यो अशें उत्तर गोंय शार नियोजन आनी उदरगत प्राधिकरणान कळीत केलां. 15 मार्चाच्या बसकेंत म्हापसा नगरपालिका मंडळान ह्या येवजणेक मान्यताय दिल्या. येवजणेचो मसुदो पालिकेच्या कार्यालयांत तशेंच वेर्ला काणका पंचायतींत लोकांक उपलब्ध आसा अशें म्हापसा पालिकेन कळीत केलां. रायबंदर हांगा मलनिरसन नेटवर्क प्रकल्पांक थोडो कळाव जाल्ल्यान राजधानींतली स्मार्ट सिटीच्या कामांक कळाव जाला आनी 31 मे म्हळ्यार कामां पुराय करप आव्हानात्मक थारता. तरी कामगार व्हडा प्रमाणांत आशिल्ल्यान ते पुराय करपाचो यत्न आसतलो अशें पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेडाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी विस्वास उक्तायला. वेळापत्रका प्रमाण पुराय करपाचे आदेश मुखेलमंत्र्यांनी दिल्यात आनी कामांक गती दिवपाक अतिरिक्त कामगार वाडयल्यात अशें तांणी सांगलें. चर खंटना, भरती ओहोटीची पातळी, येरादारी आडमेळी येतात. धुळीचें प्रदूषण उणें करपाक उदका फवारो मारतात. येरादारी सुरळीत करपाक जंक्शनाचेर अतिरिक्त पुलीस कर्मचारी दवरल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. सत्तरी तालुक्यांतले प्रगतीशील शेतकार अशोक जोशी हांणी म्हुट्टो आनी काजू बी वेगवेगळी करपी नवें यंत्र तयार केलां. हें काम आदी हातान करचें पडटालें, तें आतां यंत्रा वरवीं करपाची शक्यताय वाडल्या अशें जोशी हांणी सांगलें. वाळपय नगरगांव वाठारांत 2 वर्सां आदीं जाल्ल्या शेतकी महोत्सवात तकलेंत आयिल्ली कल्पना प्रत्यक्षात आयल्या म्हूण तांणी खोस उक्तायली. राज्यांतल्या काजू शेतकारांक म्हुट्टो पुंजावन कोळमेर हाडून काजू वेगळावपाक बरोच वेळ लागतालो. तो वेळ आनी त्रास आतां उणें जातलें अशें जोशी हांणी सांगलें. एका वरा भितर 500 किल काजूचेर ही प्रक्रिया जावं येता. आतां हें यंत्र तयार करूंक 80,000 रुपया खर्च येता, पूण मागणी वाडत जाल्यार हो खर्च उणो जातलो अशी माहिती जोशी हांणी दिली. 2 वर्सांच्या मुळावें शिक्षण पदविका DED अभ्यासक्रम प्रवेशा खातीर अर्ज आनी म्हायती पुस्तिका 26 मार्च ते 23 एप्रिल 2024 मेरेन शिक्षण आनी प्रशिक्षण जिल्हो संस्था परवरी हांगा कामाच्या वेळेत विकपाक उपलब्ध आसतली. पुराय भरिल्लो अर्ज स्विकारपाची निमाणी तारीख 26 एप्रिल 2024 आसा. सरासरी 50% गुणां सयत 12वी परीक्षा पास जाल्ले उमेदवार अभ्यासक्रम प्रवेशा खातीर अर्ज करपाक पात्र आसात. एप्रिल-मे 2024 12वीच्या परीक्षेक बसपी उमेदवारूय अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज करपाक शकतात. प्रवेश प्रक्रिया, प्रवेशाची तारीख, मुलाखत आनी हेर म्हायती पुस्तिकेत दिल्ली आसा. म्हायती पुस्तिकेची किंमत 250 रुपया आसा. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयात वेंचणूक नियंत्रण कक्ष सुरू केला. वेंचणूक नियंत्रण कक्ष 24 वरां कार्यरत आसतलो. वेंचणुके संबंधात कसलीय कागाळ आसल्यार 0832 222 5383 आणि 9699 69 3464 चेर संपर्क करचो. तशेंच 1950 हो टोल फ्री नंबर कार्यरत आसतलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.